पहिली टीम आसा मारमगांव म्युनिसिपल कावन्सिल आनी प्लीज बरयता मरे तुमी मारमगांव म्युनिसिपल कावन्सिल खेटली वाळपय म्युनिसिपालिटी बरोबर कळ्ळी. फर्स्ट मॅच बिटवीन मारमगांव वास्को वर्सीस वाळपय. फर्स्ट टीम प्रसाद तुका दुसऱ्या मागता प्रसादाक काडपाक. मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिल गेल्ली कित्येक वर्सां जाली मडगांव म्युनिसिपालिटी चलयता आसतना आमी सगळे हातूंत भितर इनवॉल्वमेंट केल्ले कडेन आसा. नगरपालिका चलयता आसतना ते तातूंत भितर स्पोर्ट्स जावंये कल्चरल जावंये आनीक सगळ्या बाबतीन मडगांव म्युनिसिपालिटी सामकी एक्टीव राविल्ली कडेन आसा. आनी तातूंतल्यानच म्हाका काय चवथी काय पांचवी फावटी हांव मडगांव म्युनिसिपालिटी क्रिकेट टुर्नामेंट ऑर्गनायज करता. आमी फुटबॉल टुर्नामेंटूय ऑर्गनायज केल्लो, लास्ट इयरय क्रिकेट टुर्नामेंट ऑर्गनायज केल्लो. त्याच प्रमाणे कावन्सिलाचे 2-2.5 म्हयने उरल्यात आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान सगळ्यांक इंट्युजिझम जावचो ह्या दृश्टीकोनान येता त्या शेनवाराक 28 फेब्रुवारी फातोर्डा स्टेडियमाचेर आमी क्रिकेट टुर्नामेंट ऑर्गनायज केल्ले कडेन आसा. आमी सगळ्या म्युनिसिपालिटीक अपील केल्ली टुर्नामेंटाक लागून. हातूंतल्यान टोटल 13 टिमी ह्या टुर्नामेंटाक पार्टिसिपेट जाता. हांव सगळ्या टिमीचें नांव घेता. सगळ्या पयलीं आमची म्युनिसिपालिटी मडगांव म्युनिसिपालिटी, दुसरी म्युनिसिपालिटी कुंकळे म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, वाळपय म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, मारमगांव म्हणल्यार वास्को म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, सांखळे म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, बिचोली म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, कुर्चोरेम म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, फोंडा म्युनिसिपालिटी पार्टिसिपेट जाल्या, कॉर्पोरेशन सिटी पणजे जे इलेक्शन चलता आसतना पसून सगळे स्टाफ हे पार्टिसिपेट जाल्यात, सांगे म्युनिसिपालिटी पास जाल्या, पेडण्या म्युनिसिपालिटी जाल्या आनी DMA आनी सुडा मेळून एक टीम केल्ले कडेन आसा. आनी आमची प्रेसाची एक टीम वर्सान वर्स आमी आमच्या प्रेस माध्यमांक हांची एक टीम आमी हातूंत भितर इन्क्लूड करता. अश्यो टोटल 13 टिमी पार्टिसिपेट जाल्या. हांव सगळ्या टिमी कडेन मागता सगळ्यांनी रिपोर्टींग 9 वरांचेर सगळ्यांक रिपोर्टींग. आमी सकाळ फुडें सगळ्यांक ब्रेकफास्ट दनपारां मागीर मदीं सगळें ग्लुकोज हें तें धरून लंच बी आनी च्या बी सगळें प्रोवायड आमी अरेंजमेंट केल्ले कडेन आसा. हांव सगळ्या टिमी कडेन मागता, सगळ्या 13 टिमी कडेन मागता की 9 वरांचेर फातोर्डा स्टेडियमाचेर आमी भायर ओपन हितून थंय सगळ्यांनी 9 वरां शार्प 9 वरां सगळ्यांनी प्रेजेंट रावपाचें. कारण 9:30 ते 9:45 तरी आमी हो टुर्नामेंट आमी सुरू करपाक सोदता. ह्या टुर्नामेंटाक सगळे डिग्निटरीज येतले. त्या डिग्निटरीजाक सगळ्या ओपनिंग सेरेमनी जातली. आनीक आतां आमी तुमचे मुखार लायव्ह ड्रॉ काडटात. आमी लास्ट इयर तशें केल्लें की ड्रॉ काडटना आमी GCAचे एम्पायर दोग जाण बाब सुशांत नायक आनी अब्रार खान जो GCAचो गोंयचो प्लेयर आसा नामनेचो आनी नामनेचे दोगूय प्रोफेशनल GCAचे एम्पायर. तांकां आमी ऑफिशियली नॉमिनेट केल्ले कडेन आसात अंपायरींग करपाक. फूल डे ते अंपायरींग करतले बाब सुशांत नायक आनी अब्रार खान. लास्ट इयरय ताणेंच अंपायरींग केल्लें. हांव सगळ्या टुर्नामेंट करपाचो हेतू इतलोच. गोंयांत 14 म्युनिसिपालिटी आसात आनी स्पोर्ट्साच्या निमित्तान सगळे म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर चीफ ऑफिसर एकठ्यान येवचे, सगळ्यांचे मनमेळावो जावचे. नॉर्मली अशें राजकारणा भितर केन्नाच जायना आनी तो दृश्टीकोन सगळे कावन्सील एक जाग्यार येवचे. स्पोर्ट्स हे ताका माध्यम क्रिकेट खेळची, मजा करची आनी आमी तातूंत भितर विनर्स ट्रॉफी पळय हांगा दवरल्या, रनर्स अपय ट्रॉफी दवरल्या, बेस्ट बॅट्समॅन ऑफ द टुर्नामेंट, बेस्ट बॉलर ऑफ द टुर्नामेंट, बेस्ट फिल्डर ऑफ द टुर्नामेंट, मागीर मॅन ऑफ द सिरीज, प्लस प्रत्येक मॅचीक मॅन ऑफ द मॅच प्रायज दिल्लें वतलें आनी प्रत्येक टिमीक पार्टिसिपंटीक ट्रॉफी दिल्ली वतली. अशी ह्या टोटल टुर्नामेंटाची रुपरेशी आसा. आनी बजेट पयशे मोडटा आसतना आमी कितलींशींच वर्सांनी ह्या स्पोर्ट्सा हातूंत आमी ऑफिशियली प्रोविजनूय केल्ले कडेन आसा. तातूंतल्यान आनी ड्रॉ तुमचे मुखार आमी दवरता. हांव मागता GCAचे दोगूय जे भुरगे आसात तांकां तांणी ड्रॉ ऑफिशियली तुमचे मुखार काडचो.